नमस्कार, हांव सरिता सरितास गोवन रेसिपींत तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. आज हांव करतां खिचडी. सदां आमी जेवणाक करतात ती खिचडी न्ही, ही आमी पौष म्हयन्यांत करतात ती खिचडी. तर ताच्या खातीर हांवें एक वाटी उकडे तांदूळ घेतल्या, बॉयल्ड रायस. आनी हे तांदूळ बरे धुवन 2 वरां हांवें उदकांत भिजत दवरलेले. तशेंच हांवें अर्दी वाटी मूग घेतल्या, तर हे अख्खे मूग आसा ती हांवें अर्दी वाटी घेतल्या. आनी हे आतां दोनी आमी शिजत दवरया पयलीं. आनी शिजतकच मागीर आमकां थोडेशे सोय गोड लागतली कितें ते आमी शिजता आसतना मागीर पळोवया कितें कितें घालपाचें ते. हें सगळें हांव दुसऱ्या आयदनांत काडून घेता, तोपान घालता दुसऱ्या. तशेंच हांवें मूग बरें धुवन घेतल्या आनी हांव आतां हांव तातूंत उदक घालतां. तर हांवें हांगासर 4 वाटी उदक घातलां, कारण मुगांक मातशें उदक चड लागता, ताका लागून 4 वाटी उदक घातलां. आनी मागीर शिजता आसतना उदक कमी पडलें जाल्यार थोडेशें घालपाक जाता आमकां. आतां हांवें गॅस चालू करून गॅसार तांदूळ आनी मूग शिजत दवरल्या. ताका आतां बरो खतखतो येवपाक दिवपाक जाय, शिजोवन घेवपाक जाय. तर ताजेर आतां हांव झांकण घालतां आनी तें शिजोवन घेतां. आतां पळयात शिजत आयलां. तर तातूंत हांव घालतां नाल्लाच्यो शिन्न्यो. नाल्लाचे हांवें कुडके करून घेतले, बारीक कातली ती घालतां. थोडेशें हांव मीठ घालतां चवी पुरते, कारण आमी गोड घालतली ताका लागून थोडेशेंच घालतां. मिक्स करून घेवया. आतां आमचे पळया मूग बरे शिजल्यात, तांदूळ बी शिजल्यात. मातशें उदक सुकोवन घेवपाक जाय. तुमकां जाय जाल्यार तुमी कुकरान शिजोवन घेवपाक जाता. कुकरान 3-4 शिट्यो काडून घेतल्यार जाता, पूण अशी कुकरान शिजयल्यान तर मातशी चिकचिकीत अशी जाता. अशी तोपान शिजयल्यान तर बरी सळसळीत जाता, ताका लागून हांव तोपान केल्या. पळयात आतां उदक आमचें सुकत आयलां. आतां हांव तातूंत घालतां सोय. हांगासर हांवें 1 वाटी सोय घेतल्या आनी हांव घालतां तातूंत गोड. 1 वाटी गोड घेतलां. गोड थोडेशें कमी जास्त तुमच्यान करपाक जाता. पळयात आतां गोड गोड सगळें विरगळ्ळां. तांदूळ शिजल्या, मूग शिजल्या. तरी पौष म्हयन्यांत करपाची खिचडी आमची तयार आसा, रेडी आसा. तशीच खूब रुचीक लागता ही खिचडी. तातूंत हांव घालतां 1 चमचो प्युअर घी. खिचडी तयार. हांव गॅस बंद करतां. तरी खिचडी तुमी नक्की ट्राय करात. म्हाजी रेसिपी आवडली जाल्यार लायक करा, शेअर करा, तशेंच म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात. परत मेळया अशीच एक रेसिपी घेवन. तोपर्यंत मस्त खायात, स्वस्थ रावात. देव बरें करूं.